इतलोच लोक आहा म्हणून त्या दिसा 18 जूनाचेर सगल्यांक बसीन भरून ओल्ड गोवा हाडलेलो पळय तो हाय सजमना काय ओलो कांयच ह्या जाग्याचेर बसला आपणाचो गांव राखपाक हो लोक भायर सरोंक नासलो आनी जरी तर आपणाची संख्या घेवन भायर सरलो न्हू तुका येवपाक फुरसत मेळची ना तिका आनी तुका ताकदूय आसची तेज्या पयलो तो नमनीक स्पिरिच्युअल लिडरान तुका एक मान दिला आनी तुवें तेजे मान दिवन घेतलाय की आपण प्रोटेस्टराच्या बराबरी वयता म्हणून ताका जेवण दिताय ही तुज्या जेवणाक बसोंक ना ही तुज्या इश्यू सॉल्व करतलो म्हणून बोललेल्या कोणे ना हिंगा ह्या जाग्याचेर यो तेजी समस्या कितें आहा पळय ती आयक आनी कोणेन पळय जाता त्या पद्दतीन तेंची सुटका करून दी हो म्हजो तुका आदेश स्ट्रेट अवे कित्याक आयज जो लोक बसला तो दुसऱ्यांक निवडून हाडूंक नासले तुझ्याच बीजेपी सरकाराक तेणी निवडून हाडलेले आपणाचें बरें जातलें म्हणून पूण आयज तेंचें बरें जावंक ना वयल्यान तेंचें तापत दिल्ल्या कोणेन हांवें ताका डिस्प्लेस करपाचो पळयतो ही तरी मातशें मनान दवर आनी पळय फुडल्या आतां पांचाना कितले 4-5 म्हयने कितें आहा पळय ते इलेक्शनाक आनी त्याच मध्ये हें डायवर्ट करपाक तुवें पळय काडल्या स्टेटमेंट कोत्ताय ते तुजें कोण गिरोवन घेवपाचें ना तुजो सरकार पळयलो तुवें कितें स्टेटमेंट केलां तुजेर कितलो थांब रावलो त्या स्टेटमेंटाचेर पयले ते पळय आतां नवे स्टेटमेंट काडटाय कम्युनिटीक हें करपाक वो डायवर्ट करपाक ते तुजें कोण आयकोन घेवपाचें ना तूं यो ह्या जाग्याचेर जे पळय 80 days हांवें जाल्यार म्हज्या लायफान हें पळोवंक ना इतले प्रोटेस्टा पयले इतले प्रोलॉंग जावंक ना कंपनीची जाल्या म्हणून ही पळय लोक आपणाच्या हक्काक लागून पळय हिंगा बसलाच गांव सांबाळपाक आपणाची जमीन सांबाळपाक तसले प्रोटेस्ट आयज हो लोक ह्या गांवचो हे केन्नाच कुजनात सोट्यान भायर सरोंक नासलो जो आपणाचे दोंगर सांबाळपाक आपणाचे जागे जाग्याचेर काम करतालो त्या पोटाचेर तेंच्या येयल्ल्या कोणेन ना तेका लागून आनी एक पार्टी म्हजी विनंती हेंच्या बराबरी यो हेंची समस्या आय आनी जे श्री आमचो रविशंकरान पळय तुका सर्टिफिकेशन दिलां ते हिंगा येवन दाखय नाल्यार तेका रविशंकराकूय हाडून हिंगा पळयचे बाबा गोंयचो लोक तुज्या गव्हर्मेंटान और तुज्या हेचेर हॅपी हा और तुका कितें हें करतात पळय ते तुजेर कहो विरोध करतात पळय ते कित्याक तुवें पळय सर्टिफिकेशन घेतलां हेचेर प्लॅटफॉर्माचेर वचोन ते प्लॅटफॉर्म आयज लोक जमणीचेर बसलेल्या कोणेन आहा सो गोंयची पळय तूं एक बरी सायड दाखयताय ती ही गोंयांक बरी सायड दवरपाक लोक कित्याक बसला पळय तो ती सायड दाखय हेंच्या फुडें यो आनी हेंची समस्या फुडें सुटाव करून घे इतलेंच म्हजें सांगणें तुका